यशवंत नवसो नायक पयलीं भरपूर सोरो पियातालो. सोरो पिवन पिवन एक दीस हांव असोच जात्रेक गेलो आनी देवी कडेन मागलें की म्हजो हो सोरो सुटो न्ही म्हणून. आनी आंगवण बीन तशी हांवें कांय करूंक ना देवी कडेन, पूण हो म्हाजो छंद सुटो न्ही म्हणून. सुटल्या बरोबर एका वर्सान सुमार सुटलोय बी आनी म्हाका चेडो नासलो. तो एक हांव प्रश्न दुसऱ्या वर्सा घातलो. એટલે हे दोनूय म्हाजे प्रश्न बऱ्या रितीन सुटले. आनी मागीर म्हाका हें जालें की आतां तिची सेवा करपाची म्हणून. आयज म्हाका 15 वर्सां जालीं तिची सेवा करता आनी तिच्या खातीरच म्हाजो उदो उदो जालो अशें म्हाका सारकें. म्हणजे नवसाक पावणारी देवी देवी अशेंच तुमचें जें हांवें चिंतलें तें हांवें तिच्या नांवाचेर करून दाखयलें. आनी जें जें हांवें मागलें तें तिणें म्हाका दिलें अशें म्हाका दिसता. आनी बरें प्रोत्साहन येता तिच्या. इतलें. तुमी पयलींच फावट करतात, तुमकां घरांतल्यान कोणी फोर्सफुली धाडल्यात, तुमी म्हणून स्वता आयले, कित्याक अशें दिसलें तुमकां येवचें अशें म्हणून? काय ना, आमकां अशें दिसलें की देवीची अशें आमकां सेवा कशी आनी अशें मनाक बरें दिसता न्हू देवाचें कितें करता म्हणून, जाल्यार म्हाका अशें दिसलें. तुमच्या घराण्यान आनीक कोण आसात धोंड? ना, म्हाज्या घराण्यान ना. तुमी ह्या सगळ्या धोंडांक पळोवन तुका अशें दिसलें? म्हाका दिसूंक ना. अशें म्हाका देवीची सेवा म्हटल्यार देवीचें आयकचें म्हणून येना. तुजो कितें अनुभव? म्हाज्या घरान 3-4 धोंड आहले आनी मनान दिसलें की धोंड रावली. ह्या वर्सा तुजें पयली फावट. तुका भंय दिसता? ना, भंय ना. तुजो कितें तुजो म्हाका देवळीची सेवा करपाची कितले दीस जाले तुमी? 5 दीस आसा की 6 दीस? 6 दीस. 5 दीस. होमखणान वता आसतना भंय दिसतलो अशें कितें? लक्ष्मण पांडुरंग परब म्हाका आयलो अनुभव म्हणजे हांव असोच सदांच मातशें विकनेस कशें आनी हांव कॉन्ट्रॅक्टर घराक कामाक. म्हाजो पयलो अनुभव म्हणजे हांगा पळय एकवदाक रावलो तेन्ना गाडी घेवन अशें भायर वचूंक जायना बीन म्हणटा हे सांगता तें खरें. हांव गेलो ती वयर गाडी म्हाजी सारकी सायडीक गेली, रस्त्या भायर पावली. कशी पावली म्हाका, पूण म्हाज्या गाडयेक एक स्क्रॅच पडच्या पयलीं ते देवीन म्हाका सारको आपूण म्हण सुखरूप हाडलो. ते जालें. दुसरें म्हाका सदांच थंडी जाताली आनी म्हाका मातशें एक सिकनेस आसली. हांव येतना देवीक एक मनानसून संकल्प केलो की म्हाजें आरोग्य बरें राव. आनी खरेंच हांव 15-15 दिसांनी डॉक्टरा कडेन वयतालो, पूण हांव ती वखदां घेवचीच सोडली हांगा येयल्या उपरांत. पूण म्हाका तो एक अनुभव म्हणजे हांव 2 म्हयन्यांनी परत 15-15 दिसांनी तसोच दोतोरा कडेन वतना चॅक केलो. दोतोर म्हणटा तूं बरो आसा. आनी 2.25 म्हयन्यांनी दोतोराक हांवें सांगलें की हांव वखदां हांव थंय लयराईचो फोटो आसलो. हांव म्हटल्यार दोतोर अंदू धोंड रावलो आनी म्हटल्यार सगळीं एकवादाक रावलो तेन्ना सगळीं वखदां सोडून दिली आनी म्हाका आतां बरें दिसता. तेन्ना पळय लक्ष्मण गॉड इज ग्रेट नावलो अशें म्हाका दोतोरान सांगलें. तेन्ना तूं जालो सारको कांच भिवन. आनी खरें सांगपाचें म्हणजे थंयच्यान म्हाका थंडी खोकली अशी कितेंच जायना, नाजाल्यार म्हाका रोखडी थंडी जाताली हें जाताली. आतां हांव थंड उदीक केन्नाच पियाना जावं न्हायना. हांगा आमी 10-15 फावटी तरी न्हाता हें करता. आतां थंय रांदपाक रावता परत न्हालें खावपाचें जाल्यार कितें न्हालो खाल्लें, पूण म्हाका केन्नाच त्रास जावंक ना. तुमचें नांव कशें हीच म्हटलें? म्हाजी एक व्हडली म्हाका देवीन दिल्लो देणगी म्हणटा. आनी सदांच देवा कडेन मागतना हांव हेच मागता आरोग्य बरें दी, हीच म्हाजी धनसंपदा. म्हाका आमचो चुलतो पयलीं आसलो धोंड तो येना. म्हाका देवी सपनान म्हाका येवन भास जालो असो ती घेवन रावपाचो असो. मी देवा कडेन विचारला की म्हाका जो सपनान भास जालो देवीचो जाला तो हय म्हणटा. मागीर त्या रावल्या पासून म्हाका 35 वर्सां जाली. तुमी देवीचें काम करता? हय. खंय कामाक तुमी आसता? कामाक काय ना, आमी घरात आसता. हां. म्हाका एक इच्छा जाली की रावपाचा एकवाद धरपाचा देवीचा. ती म्हजो चुलतो आसलो तेंच्यांनी एकवादाक म्हाजी ती चुलत भयण आसली ती एकटी जातली. तेणी त्या होमखणाक रथ लायला म्हाका खबर ना, पूण तिचो म्हाका भास जालो त्या पासून मी रावलो. तो अनुभव एक काय आहा तुज्या? अनुभव काय ना, म्हाका एक इच्छा आसली की रावपाची म्हणून रावले. जाणटे आसले न्हू. ना, देवीचो धोंड रावल्या उपरांत तुका फायदो जालो तोटो जालो? फायदो तसो ना, देवीचो साक्षात्कार जालो असं काहीतरी? देवीचो असं कित्याक आमी आतां रावपाची वर्सान आमकां एक उमेद आहा न्हू रावपाची. आमी आमकां शक्य कसो आसा कोणूय बरो नासता वायट आसता.
तर आमकां जाता जाल्यार 5 दीस रावता, पूण 3 दीस रावता, 2 दीस रावता, पूण देवीचं आमकां एकवट ह्या चुकना, ते धरचेच पडटा, मरे पर्यंत आमकां एकवट म्हणटा तो चुकना. म्हजें नांव नमीत नायक. आमी आतां म्हाका अंदूचे 16 वर्स हांव धोंड रावता हांगा. आमचे पयलींच्यानूय बी खूब जाण रावल्ले आसा हांगा धोंडचे. पयलींच्यान म्हाजे 55 वर्सां जाले सगळे जाण रावता हांगा धोंड. आमी 5 दीस म्हणजे न्यू कोण आसा धोंड पळय ते 6 दीस रावता, नाजाल्यार आमी म्हणजे भुरगे आहा ते 6 वर्सां जाल्ले आहा ते 5 दीस रावता. सो आमी कशें आसता म्हणजे सकाळी सोबत आमी उठले की सगळे भुरगे न्हाता, मागीर कोण आहा ते म्हणजे रांदपाक बी येता ते सगळे जाण आमी पयलीं चाव करता, शिरो करता. ते जाले की मागीर परत सपोज सगळे जाण न्हानूच खावता, ओल्या कपड्यान आमकां सगळें खावचें पडटा. सो मागीर परत ते जाले की मागीर सगळे जाण भुरगे मेळूनच दनपारचे मागीर सगळे न्हाले की मेळूनच भुरगे जेवण बी सगळें तशें करता. सो सगळे जाण म्हणजे सगळे जाण एकामेकाक हेल्प करून सगळे जाण जेवण बी सगळें करून बरें रावता. फाल्यां देवीचो खरो दीस तुमी थंय वयतले, हय. कशा पद्दतीन तुमी वयतले थंय? कशें आसा जे कोण 3 भुरगे अंदू न्यू रावल्ले आसा धोंड, सो पयलीं तांकां आमी मानोवपाक वयतले. जे डॉक्टर्सान जे सगळे कोणाक खबर आसा ते घेवन तांकां मानोवपाक वयतले थंय. ते येवन मागीर सगळे आमी जेवतले बी. मागीर सांजचे परत 4-4:30 म्हणल्यार सगळे जाण भायर सरतले देवीच्या दर्शनाक वचपाक, जात्रेक भायर सरतले. आनी तुमी मानवप ते खंय हांगा मानवप शिरगांव देवा कडेन वयचें पडटा देवीन. ओके. आतां कितले जाण तुमी टोटल आसतात हांगा देवळान? 27 आसले, सो अंदू 3 जाण न्यू रावले, सो टोटल 30 जाले सध्या ह्या वर्सा. म्हणजे 10 पासून सुरवात जाल्लेली संख्या ही आता वाढत दिवसेंदिवस वर्षान वर्ष वाढत आसा. आणि जे तुमच्या बरोबर जे अनुभवी आसात ते तुमकां सगळें मार्गदर्शन करतात. हय सारकें. जितेंद्र आत्माराम नायक. हां जितेंद्र आत्माराम नायक. आता तुजो अनुभव सांग. आणि धोंड तुम्ही रावता, सो धोंड रावल्या उपरांत तुमकां घर सोडून आता तुम्ही रावता, म्हणजे घरा कडली जेवणां आणि ही धोंडां हयसर केल्ली जेवणां, हेतून तुमकां कसो येतलो? थंय तुमकां काम करचा पडटा, घरा कडेन तुमी थोडेशेंच काम करतले, पूण आमकां हांगा न्हू सगळ्यांक एक जाण काम करपाक बरें दिसता आणि घरचे पेक्षा हांगातलें जेवणय बरें लागता. आणि आमी हरशीं घरान शिवराक जाता पूण हांगा 5 दीस बरें वयता ते आणि बरें चलता जेवण. तुझ्या जिवनातलो एक अनुभव सांग की धोंड रावलेल्या पासून आता पर्यंत काय अनुभव गेला तुका? तसं कितें धोंड रावलो जात्रेक गेलो काय सारको अशें होमखणा कडेन कांटो उबो जाता तशें भितरल्यान वयता सारकें हें देवी हें कशें दिसता आनी भितरल्यान धांवांक कशें पयलींच हें जाता, उमेद कशी येता. ते वखदां तुमचे कडेन रथ आसता? रोत आसता. तुमकां ते वखदार अवसर बी येता? अवसर बीन तशें कितें ना, देवीचो प्रसाद आमी एक आमच्या हेतून दवरला काय एक होमखणात देगेक वयता वयता एक भितर केन्ना वचोंक आपल्याक मेळटा अशें एक हें फिलींग भंय दिसता? भंय दिसना आमकां. आतां म्हाका 17 वर्सां जालीं, बिंदास थंय गेलो काय बिंदास वचोंक एकदां केन्ना म्हाजो नंबर येता अशें जाता थंय पावलो काय. काल शिवराम देवीदास, म्हाका 55 वर्सां जावन गेली. हो वाडो खंयचो? देवळवाडा. देववाडा वजरी. देवळवाडा खंयचो? कितली वर्सां तुमी हांगा व्रत करता? 55 वर्सां. 55 वर्सां जाली. आता पयलीं आमी आसले, आमचे जाणटे बिणटे पयलीं आसले. आता हे नंतर आमचे जाणटे बिणटे नंतर आता हे आमचे भुरगे बी आसा हेका आता परत गोंया जाता. म्हणजे आता आमची ही संख्या वाडल्या. पयलीं आमी थोडे अवघेच आसले, 10-15 जाण जाणटे बी आसले तेन्ना. आता हे आमचे ह्या वाडल्या, म्हणजे आता आमचे 25 वर्षे भायर गेले. कितके दिसान तुमी? आमी 5 दिसांक रावता. हय, अमचे दिसा नवीन आहा तो अमचे दिसा आणि अमावास्याच्या नंतर दुसरे दिसा पासून ते जात्रेपर्यंत 5 दीस सारके. आता तुमी आसात पयलीं पासून, हय. पण आता जी नवीन जी भुरगीं येतात हय. पळय न्हू, सो हय. तांचो अनुभव कितें तुमकां कितें दिसता? की येवपाक पळयतात काय फाटीं फुडें जाता? ना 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 ते येवपाक पळयता म्हणजे सो खोशेन ते येतात. कारण आता ते आता अंदू ह्या वर्सा आमचे 3 जाण भुरगे आतां रावल्या, ते सो खोशेन येयल्या. कारण तांकां तशी मागणी बी आसता? थोड्याशांक मागणी आसता, पण थोड्याशांक मागणी पण सो खोशी जी कोणाक आसता न्हू तेणी जावं तशें कांय अडचण ना तेची. ते जे नवीन येतात पळय हय. ते कितले दीस रावता? 6 दीस. 6 दीस. आणि तुमी आता कितल्या वर्सां पासून रावतात म्हणून कमी हय, कमीत म्हाका 55 वर्सां जाली. म्हणजे एक 4 दीस 5 4 दीस. दीस 5 दीस त्यापूच कोणे कडेन एक समजा जायना तेणे एक दीस 2 दीस तरी रावंक जाय. त्यापूच सोडूंक जायना. 2 दीस तरी धरूंकच जाय. तुमकां आतां पर्यंत आयिल्लो अनुभव सांगात.
अनुभव कसो कितें आयला? अनुभव म्हणजे थंय गेल्याच्या नंतर आनी हेका रावल्याच्या नंतर उमेद येता. म्हणजे अनुभव कशें म्हणजे एक उमेद. आनी तिचे फाल्यां आतां जात्रा बी आसा न्हू, तिच्या त्या उत्सवाक सुद्दां वचपाक बिचपाक भुरग्यांक नाचाक बिचाक येता उमेद. तुमी आतां थंय गेल्या उपरांत तुमकां असो एक इन्सिडंट अनुभव असो कायम स्वरुपी रावलेलो असो कितें आसा जाल्यार सांगा. कायम स्वरूपी असो तसो अनुभव काय म्हणजे कितें तरी थंय गेले आनी असो इन्सिडंट जालो अरे तूं म्हाज्या आयुश्यान रावलो असो अशें म्हणून कितें अनुभव आयलो? अनुभव म्हणजे कसो थंय गेल्याच्या नंतर एक मनाची समाधान जाता आनी बरें दिसता मातशें. प्रफुल्लबाय हे आमकां रांदपाक येता. आपुणूय शिवराक सारकें रावता आनी कोल्या हांगा ते जेवण करता आनी आमकां हो नेवेद घालता. आमकां ते केन्नाच हें करिना, धांवान येता आनी आपले इच्छेनुसार जें कितें आमकां जेवणाक लागता ते करून घालता. आनी गेली 25 वर्सां ते आमच्या बरोबर आसा. अशेंच तेणी आमकां सहकार्य करचें. आनी वोजरे गांवांत सगळे लोक सुद्दां आमच्या कार्यक्रमाक मोठ्या संख्येन येतात आनी आमचे 2 दिसाचे व्हडलें जेवण आसता आयज आनी फाल्यां आमचो महाप्रसाद व्हडलो आसता आनी सगळ्यांक वाड्या वयले लोक येता, गांवचे लोक येता आनी आमचे जे गांवचे प्रतिनिधी आसतात ते सुद्दां आमकां येवन प्रोत्साहन दितात की सगळ्या जाणांक उमेद हाडटा आनी उत्सव बरो हो जावचो म्हणून मदत करता. अशेंच आमचे सगळे देवीन सुद्दां कोण धोण आसा पळय तेंच्यांनी देवीचेर विश्वास दवरचो आनी फुडें येवचे आनी बरें धोण जावचें. आनी आमी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की सरकारान हो राष्ट्रीय हो गोंयच्या दर्जाचो हो उत्सव केल्लो पण सरकारान हो परत तेचेर विचार करचो आनी शिरगांवचे जात्रेचो ह्या उत्सवाक आमकां सबंद गोंयभर एक सार्वजनीक सुटी जाहीर करची आनी हो उत्सव आमचो बरो गोंया भितर जावचो अशें मागता. आनी सरकारान हेजो उत्सवाचेर सुद्दां आनी खास करून ते लयराईचे पदाधिकारी कोण आसता देवस्थानाचे तेंच्यांनी मेहनत घेतात आनी हो उत्सव बरो जाता आनी सगळ्या धोणांची वेवस्थीत सोय केल्ली आसता. तेंच्यांनी अशीच आमची धोणांनी सोय करची आनी हे उत्सव बरो मोठ्या संख्येन जावचो आनी आमकां सगळ्यांक देवीचो आशिर्वाद जावचो. आनी तुमकां आमच्या वतीन तुमी आयज मुद्दाम आमच्या ह्या गांवांत येवन हो आमच्या धोणांचो जो विशय आसलो तेजेर तुमी मार्गदर्शन घेतल्या बद्दल तुमकां दोगांयका देवी कडेन मागता की तुमचें आरोग्य तुमचें कुटुंबाक बरें मेळचें आनी आयुश्य बरें जावचें. देव बरें करून दिता.